नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही हांव तुमकां हे पळय काबुली चणे, एका शोलेचे चणे म्हणटा नाजाल्यार हरभऱ्याचे चणे म्हणटा. हे चणे आसा पळय ते राती हांवें फुगत घातले आनी आतां ते बरे निवड धुले आनी आतां हे आमी कुकरान घालून हेका शिट्यो काडुया. आनी हे न्ही हे पळय बरे धुले, आतां कुकरान घातले पळय, तितून उदक घालपाचे आनी मीठ घालपाचे. आनी न्ही भितन हे पळय एक पाव चमचो च्या पावडर घेतल्या आनी एक कुडको तिखेचो घेतला. ही मिरया एक पांच घेतल्या, चार लवंगां घेतल्या, दोन न्ही वेलच्यो घेतल्या, ग्रीन आ वेलच्यो. आनी हे आसा पळय ते चक्री फूल, तेजे दोनूच हे पळय पेटल्स घेतल्या, जे पाखळ्यो. आतां हे आसा पळय ते हातून घालपाचे आनी हे मातशे आमी आतां धाडोवया. हे पळय अशे मातशे धाडोवपाचे, धाडयता. हे पळयात आतां हे बरे बारीक धाडायले मातशे. आनी आतां न्ही हो कपडो मात क्लीन घेवपाक जाय आ. आनी हे आतां आसा पळय ह्याची पोटली करुया आनी ते चण्यांनी घालुया. आतां पोटली करता. ही पळयात आतां ही पोटली केली न्ही, ही पोटली पळय अशी चण्यांनी घालपाची. आनी आतां हेका चार शिट्यो दिवया. हे पळयात आतां हे चणे बरे पैकी उकाडले पळयात. आनी हे काळें उदक दिसता ते फक्त न्ही च्या पावडरा खातीर. आनी हे पळयात पयले अशे जावपाक जाय ते. आनी आतां हे शोले करपाक आमी कितें करपाचे, हो कांदो घेतला उबो चिरून. आनी हो कांदो घेता पळय तेच्या अर्द्याकू मातशे कमी सुद्दां जाल्यार जाता, कळ्ळें न्ही. टमाट घेवपाचे बरे कांदे. आतां येदे येदे चार घेतल्या, जरी एक बरो मोठो टमाट घेतला अशे ते. म्हणजे थोड्यांक आतां कळना न्ही, तेंच्यांनी हेच्याक अर्दो आनी अर्द्याक मातसो कमी सुद्दां जाल्यार जाता टमॅटो. हे आसा आले, आले थोडेच घेवपाचे, चड घेवंक जायना. आनी हे आसा चारूच काजूच्यो बियो. ही हिरवी मिरची आसा, ही तिखट ना. आनी हे आसा लसूण. आनी ही आसा पळय हे पळय एकूच मूड हे पळय अशी इतलीच. ही सोय घेतली हांवें. आनी आतां फोण्ण दिवपाक जाय न्ही, ताका लागून हे पळय शहा जिरे एक पिंच सुमार, हिंग आनी तातूंत न्ही हे पळय एक तेज पत्ता घालतले, एकूच पान. हे पळय हांवें ते कट करून दवरला हे पळय. आनी आतां कितें जाय आमकां, तेल, ओली कोथंबीर, गरम मसाला, हळद, लाल तिखट, मीठ आनी हे आसा कॉर्नफ्लावर आनी हे टमॅटो सॉस एकूच चमचो. आनी ते बीन ऑप्शनल. आनी आतां हांव म्हाजे तरेन तुमकां दाखयतां शोले करपाक. हांव कितें करतां, शोले मसालो वापरिना, तितलो हांव म्हाजो गरम मसालोच वापरतां. कित्याक म्हाका न्हू शोले मसाल्या परस ह्या मसाल्यान बरें लागता शोले म्हणून. आनी हे आसा पनीर. पनिराचे न्ही बारीकूच कुडके केले, ते चणे आसता तेदेच कशे पळया. तुमकां जाय जर मोठे केल्यार जाता, पूण बारीक मातशे बरे हे जाता. हे पळय येदो आसलो, हेचे चार केले अशे. आनी हे आतां हांवें तातूंत उदक घालून धुले ते, म्हणजे मातसो कसलो ते पनिराक एक एकदां वास येता तो वयता. तातूंत न्ही आतां हे पळय एकूच पिंच सुमार अशी हळद घालपाची, एक पिंच मीठ घालपाचे आनी मातशे अशे कॉर्नफ्लावर घालपाचे अशे पापडून. आनी हे भाजपाचे तेलान. हे पळय जाले. हे आतां भाजुया. हे पळया आतां हे तेल तापयले आनी पनीर हे पळय भितर फ्राय केले.
पळयात हे आतां पनीर जाले भाजून, चड भाजप ना ते. आनी कितें जाणा, हे पळय अशे मेकळे जातात ते मागीर. आतां एक एक कडेन दसल्या पळय ते मागीर सोडूं येता, अशे सेपरेट सेपरेट करपाचे. आनी तातूंत मातशें म्हाजे कडेन उदक उरलें, ते बरें गाळूंक जाय पनीर आसता ते. मागीर वयर कॉर्नफ्लावर फापुडलो की ना ते दसना एकामेकाक. आनी आतां आमी दुसरे स्टेप कितें करुया, पळया ही लोसूण आसा पळय, लोसूण नाका. पयलीं आमी कितें करुया, हे आतां सोय आसा आमची न्ही, ती मातशी गुलाबी रंगार करुया. ही बरी गुलाबी रंगार भाजुनी. हे पळया आतां हो गुलाबी रंगार सोय जाली पळय, बरी जाली पयली, अशी जावपाक जाय ती. आनी आतां न्ही हे पळय चारूच बियो न्ही भितर घालुया तेलांत. हे पळयात आतां हे पळय ह्योय बियो जाल्यो पळय, कलर बदल्लो न्ही, जाल्यो ह्यो. आतां ह्योय हातून काडून दवरुया. आनी हातून न्ही आतां लसूण घालुया. हे पळयात आतां लसूण जाली पळयात, अशी जावपाक जाय, चडूय डार्क जावंक जायना, मागीर ती कोडू लागता. ही पळय इतलीच बरोबर जावपाक जाय. आतां ही काडून दवरुया. आनी हातून न्ही आतां कांदो भाजुया. आनी कांदोय तसो बरो गुलाबी रंगार जावपाक जाय. हातून न्ही इल्लेशें मीठ घालुया, म्हणजे तो रोकडो भाजतलो. आनी हांव न्ही आतां हे शोले करता पळय तेन्ना डायरेक्ट कांदो आसता तो मिक्सरार वांटून, नाजाल्यार टॉमॅटो डायरेक्ट मिक्सरार वांटून मागीर तेलान घालिना. तातूंत कितें जाता, इमरूस कसो वास येता आनी तेका तेलूय चड जाय पडटा, कळ्ळें. आतां हे पळयात हांवें एकदांच तेल घातलेलें, भितर सगळें हांवें सगळें केलें आतां भितर अशें. ताका लागून हांव न्ही असो करता. आनी अशें कांदो भाजता मातशें टायम लागता आनी फाशियेस जाय स्लो करपाक. आं फक्त कितें आहा, अशें केल्लें आसा पळय तें न्ही भरपूर रुचीक जाता आनी टेस्टी सारकें. तुमी न्ही मुद्दामूच अशें करून पळया. आनी हे आतां शोले न्ही हांव मुद्दाम करता कित्याक रेसिपी, तर कोणें तरी म्हाका सांगलां की काकी म्हाका तूं मातशें शोले करून दाखय म्हणून. आनी त्या बाय खातीर हांव हें मुद्दाम करतां. हे पळयात आतां बरो गुलाबी रंगार आयलो, पळयलें पळया असो जावपाक जाय. आतां कितें करुया, तातूंत न्ही इल्लीशी ओली कोथंबीर घालपाची. आनी आतां भितर न्ही आमी टॉमॅटो घालुया, हातूनच घालुया. हे पळयात आतां हे बरें भाजुनी. आनी मागीर आमी भितर आले घालुया मातशें रावून. आनी न्ही आनी एक सांगता तुमकां, कितें आसता आतां आमी आले वापरतलीं ते तुमकां दाखयता. हे पळय आले, हे आले आसा पळय, हे खूब आसा पळय एकी कडेन बारीक पातळ स्लायसीस केले तेज्यो, ते न्ही हांव कितें करतलें,
आता भाजपाक घालताले हे आनी हातूंतले ते पळय दोनूच स्लायसीस घेतले पळय हे न्ही दवरतले मागीर आनी हे वाट्टा आसतना न्ही वाटून जाले की ना मागीर हे घालतले आनी एकदां परत मातशें वाटले वाट्टले आनी मागीर रेडी जाले ते वाटण अशें करतले हे भाजचे ना दोनूच कुडके आसा पळय ते भाजचे ना अशें केले की ना हेका वास बरो येता मागीर ग्रेवीक हे पळया आतां हे भाजून जायत आयले पळय आनी कितें करूंक जाय आतां टमॅटो बीन खूब टायम लागता न्ही म्हणून हे पळय असो असो मॅश करपाक जाय म्हणजे कितें जाता तो न्ही तेजी ग्रेवी कशी थंयच थंयच्या थंयच जाता आनी तो भाजलोय बरो वता आतां तातूंत न्ही आमी आले घालुया आतां हे गॅस बंद करता आतां हेच पॅनाचेर 5 मिनटां दवरले आनी धवळीत रावले की ना जाले आतां हेजे वाटण करुया हे पळयात आतां हे वाटून जाले पळय अशें भरभरीतूच कशें जाय चडूय बारीक वाटूंक जायना आनी मोठेय दवरूंक जायना पळय अशें आनी आतां हे इतलेंच उरतलें आतां हांव कितें करता जाणा भितर ह्यो हिरवी मिरची आसा पळय ती एकदांच बेश्टी फुर्र करून काडटा बेश्टीत म्हणजे अर्द सेकंड सुमार आनी हे आल्याचे कुडके न्ही आनीक मातशे बारीक करता हे आनी भितर घालता आनी वाटून हाडटा हे पळयात आतां न्ही हांवें परस तोच पॅन दवरलो तातूंत अजिबात तेल नासलें ताका लागून कितें केलें हे आतां सॉस घेतला पळय हे पळय तेदोच एक चमचो हांवें न्ही तेल भितर घातलात चड घालूंक ना आनी आतां तेल तापलें आतां तेज पत्ता घालुया हे पळय शहा जिरें इल्लेंशें आनी हिंग हिंग घातल्या कारणान कितें जाता चण्यांनी बीन न्हू थोड्यांक गॅस जाता पळय ती मातशी कमी प्रमाणान हें जाता आतां जालें आतां कितें करुया भितर लाल तिखट आसा पळय तें घालपाचें तांबडे मिरची पावडर आनी मिरची पावडर आसा पळय ती आपल्या आवडी प्रमाणे घालपाची आनी सोमतीत भितर इल्लीशी हळद घालता हळद कमीच प्रमाणान घालपाची म्हणजे बरो तांबडो कसो रंग येवंक जाय न्ही म्हणून आनी आतां हे न्ही वाटण घालया भितर आतां भितर हे पळय वाटलेले घातले मसाल्यान आनी धवळे आतां चाली हेका 1-2-3 मिनटां पळय तेल सुटूं लागलें सायडीकच्यान आनी तेल आमी चड घालूंक ना न्ही आनी आतां तातूंत हे चणे घालपाचे चणे मातशे चडूच उकाडले ते आतां तातूंत कितें करपाचें जाणा गरम मसालो घालुया गरम मसालो कमीच घालपाचो आमी लाल तिखट तांबडे मिरची पावडर आसा पळय तो चड घातला हाका न्ही मातसो कमी घालपाचो आनी मागीर टेस्ट पळोवपाची जायत जर मागीर घालपाचो आनी आतां न्ही भितर तुमकां कशें पातळ जाय दाट जाय ते आतां तुमचेर आसा हे पळयात आतां उदक हांवें कुकरान घातलेलें तितलें घातलें भितर हे पळयात आनी हे हेच्याकूय दाट जातले मागीर आं आनी आतां कितें करुया मदीं मदीं दातांक बरें जशें पनीर गावलें की ना तें बेस्ट लागता हें घालपाचें सगळें आनी खतखतो आयलो की ना आतां मीठ बीन सगळें घालपाचें आनीक तें सुकोवपाक बीन दवरपाचें ना कित्याक जाणा तें न्ही थंड जालें की आपुणूच तें हें जातलें दाट जातलें हें पळय आतां खतखतो आयलो की जालें आनी हातूंत आतां चवी प्रमाणे मीठ घालपाचें आमी मीठ चण्यांक घातला पनिराक घातला फक्त तें इल्लेशें वाटण आसा पळय ताका सांबाळून मीठ घालपाक जाय एकदम चड बीन मीठ घालूं नाका नाजाल्यार तें खारट जायत म्हणून
आणि असेच तुम्ही तुमच्या घरात करूनही पळया. पहिले असे मीठ घालता आणि एक पिंच भितर साखर घालूया. हे पळय आता खतखतो आयलो न्ही, आता किती करपाचे भितर. आणि मसालो बीन इतलोच पुरो आणि एक पिंच हांवें साखर निकती घातली. आता हे सॉस आसा पळय ते आता घालपाचे वयर. आणि हे सॉस घातले की ना मातशी टेस्ट आसा पळय ती आनीक बरी लागता. आणि भितर न्ही ओली कोथंबीर घालपाची. आणि असे न्ही हांव करता तसे तुम्ही मुद्दाम करून पळया कितली बरी आवडीन भुरगी खातली ती. हे पळय झाले आता हे. आणि ह्याच्याकूय कोणाक पातळ जाय जर उदक घालपाचे आणि इल्ले. हे पळय आता हे चपाती बरोबर पुरी बरोबर बीन खावपाचे. शिताय बरोबर खाल्ल्यार जाता. झाले आता हे रेडी. आता गॅस बंद करूया. हे पळया आता समजा तुमगेर आता बटर आसा. जर बटर ते असो वयर इल्लो सोडपाचो गरमूच आसताना आणि धापून दवरपाचे आनीक बरे लागता. आणि बटर कोणाकडे ना न्ही त्यांच्यानी ना घातल्यार जाता. हे ऑप्शनल म्हणून हांवें सांगू नासले पण हांव इल्लोसो बटर सोडटा मागीर बरे लागता. हे पळया आता न्ही हे शोले तयार झाले. तेन्ना न्हू अशेंच तुमच्या तुम्ही मुद्दाम घरा करून पळया. आणि कितें जाणा आता कोणाकडे काजूच्यो बियो ना त्यांच्यानी काजूच्यो बियो ना घातल्यार जाता. आणि आता समजा आता कोणाकडे त्या टायमार कोकोनट म्हणजे नालूय बीन ना जर ती सोय सुद्धा ना घातल्यार कांद्यान आणि टमाटूत भाजूनही केल्यार जाता. पण तुमच्याकडे आता काजूच्यो बियो ना आणि समजा कोकोनट आहा जर तो इल्लो घालपाचो भाजून म्हणजे ते टेस्टीक जाता. आणि अशी न्ही तुम्ही मुद्दाम माझे स्टायलीन करून पळया. आणि म्हाका मुद्दामूच सांगा कश्यो झाल्यो त्यो सांगा. आणि हे त्या बाय खातीर हांवें केल्या मुद्दाम न्ही तेणी म्हाका कॉमेंट्स करून सांग तुवें घरा केल्यो की ना त्यो. आणि अश्योच तुम्ही तुमच्या घरा करा खाया. आणि म्हाका लायक करा शेअर करा बेल वाजया आणि सबस्क्रायब बीन न्ही यादीनूच करा. आणि हो आता तुम्ही म्हजो टायम तुमचो काढून म्हजो व्हिडिओ पळयता न्ही आणि पळयताल्यान हांव खरेंच मनापासून सांगता देव बरें करूं.